Home Minister Ravi Naik has stated that the state police team probing the Diwali Eve blast in Margaon was on the right track with the arrest of 3 persons allegedly involved in the blast activities. In a recent development, a 20-year-old engineering student from Kate in Maharashtra's Ratnagiri district has been arrested in the blast case by the investigating police. So far, police have arrested 3 members of the Sanatan Sanstha in connection with the blast. Vinayak Patil and Vinay Talekar were arrested on the 31st of October, while the third arrest, that of Dhananjay Ashtekar, was made on the 11th of November. Police stated that Dhananjay was linked to planting explosives at Sankwal village, which were detected and defused. Referring to Sanatan Sanstha, Home Minister Ravi Naik stated that whoever was involved in the blast were not only a threat to Goa, but to the whole country, and therefore he felt a thorough inquiry had to be conducted. कारण ते जे आसा बॉम्ब संबंधी जे कितें आसा इट इज सिरियस ते थ्रेट टू नॉट फॉर टू गोवा इट इज थ्रेट टू इंडिया भारत इट इज थ्रेट टू भारत कित्याक महाराष्ट्रान जालें गोंयान करपाची तयारी जाली म्हणजे ही थ्रेट न्हू ते पूण ताका लागून हे थ्रेटाक लागून आमकां दिसता की हेची इन्क्वायरी सारकी जावपाक जाय आनी कोणाकय आमी म्हणना की आमी कोणा इनोसंटाक कोणा हें करपाना पूण हें जाता आसतना सारकी वेवस्थीत जावपाक जाय कारण हे इस्टेटीचो हें आशिल्लो प्रॉब्लेम आशिल्लो कारण एक कडेन दोन कडेन ते कितले कडेन घालपाचें आशिल्लें त्या म्हणजे जे कोण अरेस्ट जाले तेणी म्हायती दिल्ली आसा इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा आनी त्या प्रमाणे त्या इन्फॉर्मेशन ते आमचे एसआयटी रायट डायरेक्शनान वयता सो तितूंक आमचें काम जें आसा आनी आमचे कोणाचें इंटरफरन्स ना आमी इंटरफरन्स जायना ताका लागून तांकां आमी फ्री हँड दिल्लें आसा एज तेंगे इन्वेस्टिगेशन जें कितें आसा ते प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन जावनी प्रॉपर रिपोर्ट जावनी आनी त्या प्रमाणे केस मागीर रिपोर्ट जातली तेंगे केस मागीर कोर्टा फायल करतले मागीर. There has been a rising demand to ban the Sanatan Sanstha in the state from several quarters for their alleged involvement in the blast. In a recent Gram Sabha, villagers of Bandore, Ponda had urged the village panchayat to ban the organization. Home Minister, however, said that though Bandora Gram Sabha demanded a ban on Sanatan Sanstha, he was yet to receive a copy of it. Bandora Gram Panchayat Gram Sabhe जे आसा थंय मिटींग जाली आनी ते लोकांनी कितें तरी कितें एक ठराव घेतला की सनातन बंद करचें आनी कितें करचें पूण तेणें तेजी कॉपी म्हाका येवना तेणें म्हणलेलें आसा की सीएमाक गव्हर्नर आनी कोणा तरी म्हणलें आमी धाडटले आनी तेणें धाडलें आसतलें पूण म्हाका येवना कांय कॉपी ते संबंदी म्हाका कांय खबर ना लोक म्हाका तेजेर आतां हे जे आसा इन्क्वायरी हें आसा ते इन्वेस्टिगेशन ते चालू आसा आनी जो पर्यंत तेंगेले सगळें कंप्लीट जायना कित्याक खुबशे हें आसा ते कित्याक ते सनातन म्हणजे मोठे न्हू ते ताका लागून ते स्लो काम चालू आसा सगळें वेवस्थीत चालू आसा पुलीस आपलें काम करता एसआयटी टीम काम करता आनी त्या प्रमाणे जे निकाल कितें लागतलो ते प्रमाणे मागीर आमी फुडें हें करतले. Asked whether the state police were ready to provide protection to Sanatan Ashram if asked, the Home Minister stated that it was up to the investigating police officer to give it protection or not. अशें हांवें टीव्हीचेर आयकलां की तेणी प्रोटेक्शन कितें कोण फादर मारलें प्रोटेक्शन दिवचें अशें मागलें ते पुलीस कितें आसा तें पळयतले जेन्युइन कितें आसा त्या प्रमाणे ते एक्ट जातले इट इज अप टू ऑफिसर हू इज इनचार्ज ऑफ हें तेजो आसा पळय स्टेशन इनचार्ज कोण PI आसा तेजें काम तें पळोवपाचें कोणाक प्रोटेक्शन दिवपाचें कितें दिवपाचें सगळें तेजें तो पळयतलो ना हांव कितें एज पर हें लॉ ते प्रमाणे करपाचें तें कित्याक सगळे कामाक आमचे कडेन हे आसा कायदे आसात ते कायदे प्रमाणे प्रोटेक्शन दिवपाचें हें दिवपाचें काम जे पुलिसाचें ते पुलीस करतले.